After Ramesh Tavadkar, BJP has now succeeded in pacifying another major leader, former Chief Minister Lakshmikant Parsekar. Till yesterday, he was threatening to contest as an independent if Dayanand Sopde is made the Mandre bypoll candidate. Now he has decided to work for the party and even campaign for Sopde. Parsekar had come out openly against party president Vinay Tendulkar after BJP readmitted Congress MLA Dayanand Sopde. He had even organized an impressive rally in his support. In retaliation, Tendulkar had challenged him to get into second position in Mandre bypoll. Forget winning. But now Parsekar says he doesn't want to fall prey to such provocations by leaders like Tendulkar. Watch how he has mellowed down. मजेर किंवा ह्या मतदारसंघाचेर अन्याय करणारी जी गोष्ट केली ताच्या विरुद्ध जबरदस्त चीड असली अजूनही ती पूर्ण शमल्या अशी ना पण ती चीड खंयच्या तरी व्यक्तीन केल्ल्या चुकेमुळे असली त्याचो रोष म्हजो पक्षाचेर हांव केन्नाच दिना आनी आतां निवडणूक लढवापच अशाच पद्धतीन गेले 4-5 दीस कार्यकर्त्यांची वाटचालूय चालू आसा पण कार्यकर्त्यांचो उत्साह वाडटा आसतना म्हज्यान मात्र चिंतन चालू जालां एका वाटेन निश्ठावान म्हणणारे आमी निश्ठावान कार्यकर्त्यांचो मेळावोय दवरलो हांव त्या निश्ठावानाचो नेतो आसा आनी आमी पक्षापासून पयस वचप का कितें 30 वर्सां वन्स अ बीजेपी ऑलवेज अ बीजेपी हो मंत्र जपणारो हांव हो मंत्र शिकयणारो हांव मना विरुद्ध म्हज्या जाले किंवा म्हज्या भवितव्या विरुद्ध निर्णय घेतलो चुकीचो निर्णय आसा आनी तो हांव पचोवंक शकना आनी म्हणून हांव पक्षा विरुद्ध वता ही जी म्हणजे विचार मंथन हांवें बसून केलें तें खंय तरी कालच्यान क्रिस्टलायज जायत आसा पक्षा बरोबर रावपाचो निर्णय आनी हेंकां सगळ्यांक पक्षा बरोबर दवरपाचो निर्णय हांव घेता आनी ह्या निर्णयासूनच हांव पक्षा बरोबरचे 30 वर्सांचे नाते हांव परत सुदृढ करपाक सोदतां पक्ष घट करप हाची आवश्यकता असल्यामुळे लार्जर इंटरेस्टान व्यापक दृष्टिकोनातसून म्हजे हित कुशीक दवरून हांव पक्षा बरोबर रावपाचो निर्णय घेता. Parsekar denies that he changed his stand after meeting Chief Minister Manohar Parrikar on Thursday, when he had switched off his phone after reaching Panaji. He is not only prepared to attend the State Election Committee meetings, but also campaign for his rival Dayanand Sopde. कोणेय ताचो गैरसमज करून घेवचो न्ही की खंयच्या आमिशाक बळी पडून हांव हें करता अशें कांय ना. पर्रीकाराक म्हणजे पर्रीकार बाबा कडेन मेळप एक 15 दिसां पयलीं म्हजें जाल्लें ताची खबर घेवपाक हांव गेल्लो ताणें पण खंत व्यक्त केल्ली पण म्हाका हें चिंतन करपाक जास्त लागलें मेळावो जाल्या नंतर मेळाव्यान मेळिल्लें यश आनी त्या यशान फुगलेल्या आमच्या कार्यकर्त्यांच्यो छातयो आनी तातूंतसून मागीर हांव एक पावल फुडें वचत आसा हांकां फुडें व्हरत आसा हाचें म्हाका सारकें शल्य आसलें. बीजेपीच्या कॅम्पेनिंगाक आसतले तुमी ते पक्षा बरोबर आसा म्हणजे सगळ्यो गोष्टी आयल्यो पूण म्हजें प्राधान्य हें लोकसभेर मोदीजीचे हात सक्षम करप. Looks like BJP is working overtime for damage control when Parrikar is not on the scene, and the overall situation has gone against the party since last assembly election. Our reporter Sandeep Kamulkar from Mandre.